आदीच्या पुस्तकांतलें वचप. सर्वेस्पर अशें म्हणटा, भुकेल्यांक तुमचो हुंडो वांटून दिया, घरदार नातल्यांक बिडार दिया, विंग्यांक पांघरूंक दिया आनी तुमच्या संबंद्यांक सांडी नाकात. तेन्ना फोंत्या परी तुमचो उजवाड परजळतलो आनी तुमचे गाय वेगीस बरें जातले. तुमचे नितिवंतपण तुमच्या फुडल्यान वेतले आनी सर्वेस्पराची महिमा तुमच्या फाटल्यान येतली. तेन्ना तुमी उलो मारतल्यात आनी सर्वेस्पर तुमकां जाप दितलो. तुमी ताका आपयतल्यात आनी तो म्हणटलो, हांव हांगा आसा. तुमी जू मोडून उडयशे जाल्यार कोणाय विरोध बोट दाखयनासता आनी कोणायची निंदा करिनासतना रावशे जाल्यार भुकेल्यांक तुमचो हुंडो दिशात आनी दुखेस्तांक बुजयशे जाल्यार काळोखान तुमचो उजवाड उदेतलो आनी तुमचो अदकार दनपाराच्या प्रकाशा सारको जातलो. देवाचें उतार हें. स्वाड मेळता नितिवंतांक, काळोखांत स्वाड मेळता नितिवंतांक, काळोखांत स्वाड मेळता. दीतक मयाळ दयाळ आनी विश्वासी जावन आसा. पावलून कोरिंथगणांक बरयल्या पयल्या पत्रांतले वासाप. भावा भयणीनो, हांव तुमचे मदें आयिल्लो तेन्ना वाचा सक्तेच्या आनी जनवयेच्या दरबारान क्रिस्त सोगूट तुमकां परगट करूंक आयिल्लो न्हय. हांव तुमचे सवें आसल्या वेळार जेजू क्रिस्ता शिवाय कुसयल्या जेजू क्रिस्ता शिवाय दुसरे कसलेंच मनान चिंतचें न्हय म्हूण हांवें निश्चीत केल्लें. अशें असक्तपणी भियोन आनी कांपोवन म्हणलें बरी हांव तुमचे मदें आसलो. म्हज्याच उतरांनी हांवें परगट केल्लो संदेश मना वयर करतल्या मनशाच्या जन्मयेच्या उतरांसून न्हय बगर
पवित्रत्म्याची सकत दाखोवन दिवचो कित्याक तुमच्या भावार्थाची बुनयाद मनशांचे जनवायेचेर न्हय बगर देवाचे सत्तेचेर पडा जाय म्हूण हांवें लिखलें. देवाचे उतर हे सर्वेस भाव तुमचे सवय आसूं तुमच्या येसवा आसूं समा तेवा प्रमाणे जेजू ख्रिस्ताची शुभवार्ता महिमा तुका येसोम्या. तुम्ही पृथ्वेचे मीठ मीठ सुसर अळणे झाले तर कित्यान ताका करसाण दिवची भायर उडोवंक आनी पांयांत थोडा मस्तूंक शिवाय हेर कित्याक की ते उपकारना. तुम्ही संवसाराचो उजवाड दोंगराचे थालवेर बांदलां तें शहर लिपोवन उराना. कोणीय मनीस दिवो पेटोवन कळशे पदां दवरिना बगार घरांत आसलेल्या समेस्तांक उजवाड जायचो देवटोणेर दवरता. तसोच तुमचो उजवाड मनशा मुखार परजडो ते तुमच्यो बऱ्यो करण्यो पळयूं आनी तुमच्या सर्गीच्या बापाक महिमा दिव. देवाचे मुतार हे वाकणी तुका क्रिस्ता जेसू ख्रिस्त ते मगाच्या भवनावने भेडिनो. आदी मग मिशनरी मिसावंगावाक वेता आसतना शुभवार्ता प्रगट केली जाल्यार तांणी सबार वाटो सोदून काडिल्ले आसात. ख्रिस्ताची वळख नातल्या गांवांत ख्रिस्ताची तत्व कितें म्हण कळख नातल्या गांवांत मिशनरी वेता आसतना खंडी जावन लोक तितले सुलाभेन स्विकार करिनात. त्या देखून वेगवेगळ्यो वाटो दरेजे पडटात. तांचे पैकी इल्लीशी सुलाभेची वाट कितें म्हळ्यार जर लोक इल्लो सुदुपडो आसा जाल्यार तांकां खाणा वरवीं दिवन गी वा इल्लो दुडवाची कुमाव करून गी अशें पयलें मिशनरींनी केलां. आमी जाणव जावं पुरो म्हज्या पयलें तुमी अंगणवाडी पुरो वेता आसतना थंयसर एक खाण दिताले ताका नांव आसलें फुड्ड म्हणून. तें जाल्यार आमकां कळीत ना थंय फुड्ड म्हळ्यार कितें. त्या खाणाक आसचें नांव असो फुड्ड म्हणून मागीर कळ्ळें हे मिशनरी तावन आमच्या गांवांनी हे दुबल्यां खातीर म्हणून एका तरसो पिठो तो येता आनी आमच्या लोकांक तो पावता म्हणून अशे असले वाटो दवरिल्ले आसात. पूण भोव थोड्या मिशनरांनी आनी एक विशिश्ट रीत सोदून काडली वांजेल प्रगट करूंक. ती जावन आसा खंयसर खंयच्या मिसांव गांवांक मिशनरी गेले थंयसर तांणी एक क्रिस्तांव कुटुंब व्हरून गेले. थंयसर क्रिस्तांव कुटुंब व्हरून तांकां त्या परिसरांत जिवंक तांणी सांगलें आनी तांच्या मुखांत त्या एका क्रिस्तांव कुटुंबा मुखांत सगळ्या गांवांक देवाची शुभवार्ता तांणी प्रगट केली. कशें हे क्रिस्तांव कुटुंब तांचें जिवीत थंय जियेत आसतना सगळो लोक तांकां पळयतालो. सांगपुरो तांणी जियेवची रीत तांणी सेवा करची रीत तांणी एकामेका लागीं उलोवची रीत तांणी त्या तांच्या समाजांत एकामेका थंय भरसून जिवची रीत हें सगळें पळयत आसतना सगळो गांवचो लोक हांकां पळयतलो. हीं भायर तांणी आयिल्ली मनशां जाल्यार कित्याक आमचे उरणी कित्याक बरी आसात. आमचे त्रास विशिश्ट रितीन जियेतात आमच्यागी बऱ्यान ती जियेतात म्हण हें पळयल्ली जाय ती जाणां क्रिस्त सरशीं आकर्शीत जाल्लीं आसात. आनी मिशनरी एक उतर ते खऱ्यान फाती येतले ते देवाचें उतर आयच्या दिसा आमी आयकलें. तुमी पृथ्वेचें मीठ तुमी संवसाराचो उजवाड ते फातयल्ले की एक क्रिस्तांव कुटुंब जावन आसा पृथ्वेचें मीठ एक क्रिस्तांव कुटुंब जावन आसा संवसाराचो उजवाड. हीं उतरां आमी खरेपणी पळोवंक जाय जीद दिवन आयकूंक जाय. जेजू म्हणटा तुमी पृथ्वेचें मीठ तुमी संवसाराचो उजवाड. जेजू अशें म्हणना तुमी पृथ्वेचें मीठ जाय जाय. जेजू अशें म्हणना तुमी संवसाराचो उजवाड जाय जाय. फ्युचरान जावचें न्हय तुमी म्हजो फाटलाव करता जाल्यार तुमी ऑलरेडी पृथ्वेचें मीठ जाल्यात. जो कोण क्रिस्तचो फाटलाव करता तो पृथ्वेचें मीठ जाला.
संवसार सोस वाड झाला आणि जाऊक नाही तुम्हा येदोळस प्रत्येचे मीठ संवसार सोस वाड म्हणजे जो सांगता मीठ आणि ऊस वाड असं अर्थ किती आहे मीठ आम्ही कित्याक वापरता खंच्या की बरसूक वापरता बरसले उपरांत खंयसर मीठ असा म्हणून सोदून काढून जाता गे ते सगळे जाऊन बरो खाण त्या खाणात सगळ्यांत ते बरसून गेला ते जीब एक मात्र कळता तशेंच ओसवाड ओसवाडाचो फांकोंक खंयसर एक कडेन ओसवाडा समजा कोण जाता गे आमी वात दाखवयेत वात दाखवयेत वा लाईट ट्यूबलाईट दाखवयेत बल्ब दाखवयेत पण ओसवाड काय आसा म्हणल्यार सगळ्यांनी आसा तो फांकता अशें मीठ आनी ओसवाड म्हण आपयल्लो क्रिस्तांव सगळ्यांच्या दिश्टीक पडनासतना वचूंक साध्यच ना क्रिस्तांव जाल्लो संवसाराच्या दिश्टीक पडनासतना उरोंक साध्यच ना क्रिस्तांव जाल्लीं ती फिरकेचे दिसतात वाड्यान दिसतात खंयसर सेवा आसा थंयसर दिसतातच क्रिस्तांव जाल्ली लिपोवन रावंक साध्यच ना ती दिसतातच देखून इसाया प्रवादी हाच्या पहिल्या वचनांत आमकां सांगता फांत्या बरी तुमचो ओसवाड परजळतलो फांत्या बरी तुमचो ओसवाड परजळतलो कित्या खातीर खेदळा भुकेल्ल्यांक उंडो दिल्ल्या वेळार घर धरनातल्यांक आदार दिल्ल्या वेळार विणग्यांक पांघरूंक दिल्ल्या वेळार आनी तुमच्या संबंद्यांक म्हळ्यार कुटुंबदारांक साडिनांत तबळ वा वाटेर गलिनांत तबळ तुमचो ओसवाड फांत्या बरी परजळतलो म्हळ्यार घाली क्रिस्तांव जाल्यार तुमी परजळतात म्हणून न्ही हें बरं करूंक जाय कितें करूंक जाय पयल्यान पयलें मुखेल्ल्यांक जेवण जावंक पुरो कोण गत आदरना तांकां आदार जावंक पुरो वा खंयच्याय रितीन कुटपाचेंच जावं दित लक्षिल्ल्या कुटपाचेंच जावं दित कोणाक आदार जाय तांकां आदार दिल्ल्या वेळार तुमचो उजवाड फांत्या परी परजळतलो म्हणटा इसाया प्रवादी तर दोन संगतींनी आमी क्रिस्तांवांनी आयच्या प्रस्तुत समाजांत उजवाड जावंक जाय दोन संगती पयल्यान पयलें उजवाड म्हळ्यार वाट दाखोवचो पयलें आमच्या आबाच्या काळार जाल्यार दोन दिकाण घेवन येतालें की खंयसरी फेस्ताक येता जाल्यार तशेंच पयलें पयलें आयत आतांचे बरी टॉर्च आनी बारी उणें दोन दिकाण घेवन येताले दोन दिकाण घेतलो मुखार येतालो तो वाट दाखोवचो बाकीचे ताचे फाटलाव करताले तशें हांगासर उजवाड म्हळ्यार क्रिस्तांव एक उजवाड म्हळ्यार वाट दाखोवचो जायच वाट सुकोवचो न्हय वा वाट आडवटेक वरचो न्हय बघा वाट दाखोवचो उजवाड ताणें जावंक जाय तेंचे एक समस्या आसा तो समस्या सगळ्यांक कश्टार घालता तुमच्याच परिसरांत तुमच्याच वाड्यांत जावंक पुरो खंयचो एक समस्या सगळ्यांक तो नश्ट आसा जाल्यार कोणायकी सांगूंक उलोवंक धैर्य ना आनी हांगासर देवाची उतारां पळयता तूं एक क्रिस्तचो पाटलो उदारी जावन तुवें उजवाड जायचय वाट दाखोवचो उजवाड तुवें पयलें जें कितें अन्याय जाता त्या अन्याय विरोध तुजो एक हात वकल चार जाण तुज्या संगात रावतात एक उतर हाचे विशयान तूं उलय चार जाण तुका संगात दितात म्हळ्यार हो समस्या सगळ्यांक अन्याय असो सगळ्यांक आनी दिसो त्या देखून तूं पयलें मेट काड आनी तुज्या संगाता हेर सांगात येतले म्हळ्यार तुवें उजवाड जावंक जाय वाट दाखोवचो उजवाड तुवें जावंक जाय दुसऱ्यान उजवाड आपायाचो एक सत्राय दिवचो उजवाड वॉर्निंग दिवचो उजवाड मुखार येवंक असे आपाय कितें आसात ते दाखोवन दिवचे उजवाड जिवा विरोध जायत ती कानुना आजकाल आयल्यात जावंक पुरो अबोर्शनां जावन तर दयामरण जावंक पुरो सलिंगीक आजारां जावंक पुरो हेर सबार संगती मनशाच्या जिवाक विरोध वेची जायतीं कानुनां सरकार करनासा जावंक पुरो USांत आनी हेर जाग्यांनी असलीं कानुनां जायतीं येवन आसात पूण आज खंयसर एक ताळो गर्भपात सारकें न्हय दयामरण सारकें न्हय वा हेरांचेर जावं पुरो लहानांचेर व्हडांचेर स्त्रियांचेर शोशण जावचें ही खंडन करचो एक थाळो आज तुमकां सगळ्या संवसारांत दिसता जाल्यार तो थाळो पवित्र सभेचो इतलेशे धर्म आसात कितलेय धर्म आसात पूण आज नीज जावन समाजांत जावचे कसलेय ते समस्या जावं दे त्या समस्यांक ते सारके वा न्हय म्हणून सांगचे तसले एक आपायाची गांठ वाजोवची आसा जाल्यार ती पवित्र सभेन जावं पुरो तुमकां सभारांक पापसप कितें
ह्या विशयान उलयता म्हणून सभारांक तें पावना. कित्याक म्हणल्यार आमकां वाचची संवय इल्लीशी उणी आनी सडाव सावन जें कितें पाप साहेब खंयच्या विशयांत उलोवन आसा, खंयच्या विशयान सांगता म्हणून आमकां तें आमच्या घरांनी आमच्या वॉट्सएपार सयत पावना. पूण नीर सावन तुमी सोदूंक गेल्या जाल्यार संवसारांत आसच्या खंयच्याय धर्मा पैकी चड आनी चड पवित्र सभा सभार समाजीक गजाली विशयांत उलयता. जावं पुरो तें क्लायमेट चेंज जावं दी वा एकनॉमीक क्रायसीस जावं दी, जावं पुरो स्त्रियांचेर हल्ले जावचे जावं पुरो वा जिवा विरोधी खंयचीय ती जावं दी कानूना जावं दी सरकार हाडता आसतना हें उलोवचें सडाव जावन पवित्र सभेन एक मात्र थाळो मुखार रोवता आनी सांगता हें सारकें न्हय, हें मनशाच्या जिवाक विरोध येता, हें मनशाच्या हक्कांक विरोध येता म्हणून सांगचें आसा पवित्र सभेन. असले उजवाड असलो उजवाड आमी हर एकल्यांनी सांगूंक जाय. देखून हांगासर देवाचे उतर म्हणना तुमी ही गरजेचे उजवाड, ही गरज मात्याचो उजवाड. देवाचे उतर सांगता तुमी संवसाराचो उजवाड, न्ही फकत ही गरजेंत, न्ही फकत फिरगजेंत, सगळ्या संवसारार सगळ्या समाजांत खंयसर क्रिस्तांव आसा थंयसर क्रिस्ताचो उजवाड परसळो कसो जाय सांगपुरो. आमी ल्हान ल्हान संगतींनी सांगपुरो तुमी मास्टली मोलांक गेल्यात वा तुमच्या घरा मापले मास्टली हाडून आयलो ताच्या लागीं तुमी कशें उलयतात, चार जाण पळयतात. सांगपुरो तुमी गाडी पार्क करतात, हांगासर गाडी पार्क करतात, गाडी पार्क करता आसतना कितलें समाधान आमच्या लागीं आसा, कशें आमी थंयसर चलता हें उजवाड जावन दिसता. तशेंच आमी हेर खंयच्याय जाग्यांनी जावं पुरो, शिकताना जावं पुरो, शिकयताना जावं पुरो, रांदतना जेवताना वा मागताना हर एका कडेन तूं क्रिस्तांव म्हणलें उडास आसूं, न्ही फकत ही गरजेंत खंयसर गेल्यार तुजो उजवाड तो चार जाणांक परजळूंक जाय आनी परजळ तळस. कित्याक जेसून म्हळां तुमी तुमी संवसाराचो उजवाड, संवसाराचो उजवाड जाय जाय न्ही तुमी संवसाराचो उजवाड आस. बाय डिफॉल्ट यू आर द लायट ऑफ द वर्ल्ड. देखून मगाच्या भावा आनी भयणी अशें उजवाड जाल्ल्या वरवीं तुमच्या जिवितांत कितें जाता हें ह्या सवालाक जाप इसाया प्रवादी दिता. तो म्हणटा जी कोण क्रिस्ताचो उजवाड जातात तांकां तांचें नित्यवंतपण मुखल्यान वतलें आनी देवाची महिमा तांच्या फाटल्यान येतली. म्हळ्यार यू आर गार्डेड. तुमी जर क्रिस्ताचो उजवाड जावंक तयार आसा जाल्यार उजवाड जाता जाल्यार तुमचें नितिवंतपण तुमकां मुखल्यान वतलें आनी देवाची महिमा तुमकां तुमच्या फाटल्यान येतली. म्हळ्यार दुस्मान तुमचेर जैत व्हरूंक सोदचें ना. जावं पळय ह्या संवसाराचे वा संवसारा वयले खंयचेय दुस्मान ते जावं दी तुमकां सलवंक तुमकां तुमच्या वयर जैत व्हरूंक सोदचें ना. देखून मगाच्या बाबा आनी भयणी ही बसावणी इसाया प्रवते मुखांत सर्वीस प्राण केल्ली ती जेजून सांगल्ले पुणी आमी संवसाराचो उजवाड आनी पत्रेची मीठ जावंक हर एक दिसा हर एक घडये हर एक जाग्यार प्रयत्न करया आनी तोच जेजू हाका आमकां आदार दिवंक ती म्हूण मागया.